प्रेज द लॉर्ड. आयच्या आज आम्ही गेल्या त्या 2 हप्त्यांनी पळयले आमच्या काळजांत आम्ही देवाचे उतर दवरीचे, क्रिस्ताचे उतर दवरीचे. कित्याक क्रिस्ताच्या उतराक, देवाच्या उतराक सकत आसा. ताणे उतरा वरवीं हो सगळो संसार रचला. ताच्या उतरा वरवीं असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जन्म पुस्तकांत 16व्या अध्यायान 12वें वाक्य सांगता, देव थंयसर लोक देवाचो लोक कितें सांगता, देवा आमी खंयच्याय आल्या पाल्यांनी या खंयच्याय मेडिसिनांनी आमी गुण जावं नाय, बगार तुज्या उतरा वरवीं आमी गुण जाल्या म्हणून लास्ट विकांत आमी पळयलें मोगाच्यान. म्हळ्यार देवाच्या उतराक हर एक सकत आसा. देवान कितें केलें, काळोख जावं दी म्हळें, उजवाड जावं दी म्हळें उजवाड जालो, काळोख सगळो नफयस जालो. आमी ताच्या भुरग्यांक रचच्या पयलें, आमकां देवान रचच्या पयलें 6 दीस देवान ताच्या भुरग्यांक जाय आसले सगळे पयले रचले. मोगाच्यान रचले की ना, रचले वय मग 6 days ही क्रिएटेड एवरीथिंग. आमचे खातीर सगळे ताणें पयल्यान तयार केले आनी ताच्या उपरांत ताणें आमकां रचले. असो उद्देश जावन आसा आमी ताच्या भुरग्यांक कितेंच उणेपण जावंक नजो तसो उद्देश. त्या खातीर आमी त्याच देवान कितें केलां, ताका आमकांय ताच्या सारक्या सत्त ताणें रचला. देव कसो आसा तशेंच आमी, समजता की देव कसो आसा तशेंच आमी जावन आसा ताच्या सारक्या. त्या वेळार कितें जाता, देवान कशें ताचें उतर सांगून सांगून हर एक रचलें, आमी कितें करीचें ताचें उतर सांगून सांगून आमच्या जिणेंत ताची बेसांव आमी पळोवंक आसा मोगाच्यान. त्या खातीर आज आमी देवाचें उतर काडया. मुन्य पुस्तकांत द प्रोवर्ब्स चॅप्टर 18:21, मुन्य पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत 21 वाक्य. हांगासर देवाचें उतर सांगता, मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसत, ती मोगान वापरतात, ते ताचे फळ ती खावंक पावतात. कॅन यू रीड इन इंग्लिश सिस्टर? Life and death are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. समजता की खंय आसा मरण आनी जिवीत आमच्या जिबेर आसा. म्हळ्यार आशीर्वाद आनी शिराप. मरण जिवीत, आशीर्वाद शिराप. आमी बेसांव उलयल्यार आमच्या जिबेंत बेसांव येतात. म्हळ्यार आमी कितें उलोवंक चूज करता, आमी कितें उलोवंक विंसून काडटा. कित्याक विंसोवन आमचे थंय आसा. देवान कितें दवरलां आमच्याच जिबेंत, मरांनी दवरलां, जिवीत दवरलां, बेसांवांय दवरल्यांत, शिरापी दवरलां. जर तर आमी बेसांव उलयता, आमी जिवीत उलयता, आमी जिवीतच पळयता. हेंच देवान केलें. सैतानान कालें केलें, ताणें केदाळे ताका कितें म्हणटात, 14 बापय म्हणटात. इज द फादर ऑफ लायज. पवित्र पुस्तक सांगता देव ह्या सैतान जावन आसा 14 बापय. तो 40 मात्र मारता. ताणें करचें हर एक फोट जावन आसा. आमी कितें करता, ह्या संवसारांत ताच्या फोटीक आमी बलता. तुमी सगळ्यांनी आयकलां जावं पुरो. एक अशी काणी आसा, एक एडवर्टायज आसा, देवसराची एडवर्टायज. एक दीस एकलो मस्त संवसाराच्या थिंग्सांत, वर्ल्डी थिंग्सांत मेथेर जावन आसलो. ताका एक दीस आमचे बरी कोणेंगी देवाचें उतर दिलें, अरे बाबा तुवें सर्गाक वचूंक जाय, त्या खातीर ह्या संवसारांत आसतना तुवें कितें बरें करूंक जाय. ताका ताच्या जिणेंत एक आशा आसली की ताणें ह्या संवसारांत मरच्या पयलें, संवसार सोडून वयच्या पयलें एक एक्सपेन्सीव ड्रिंक्स ताणें पियेचे. अल्कोहल, समजता, ड्रिंक्स म्हळ्यार अल्कोहल, सोरो ह्या संवसारांत असो एक्सपेन्सीव सोरो ताणें पियेचे. आनी एक फिल्म स्टार कत्रिना कैफ, म्हाका करेक्ट नांव गोत्तना, पूण ताका हांवें आपणिचे. ताची तितलीच आशा. एक कालें करीचे म्हळ्यार ताका एक फेमस फिल्म स्टार चेडवाक ताका आपलोवंक जाय. सेकंड ताणें एक एक्सपेन्सीव एक सोरो पिवंक जाय ताची आशा. केदाळा ताका देवाचें उतर एकल्यान सांगलें भावान या भयणीन. त्या दीस ताणें चिंतलें की म्हाका हें सगळें कांय नाका, म्हाका सर्गाक वचूंक जाय. त्या खातीर त्या दिसांतून ताणें कितें केलें, सगळी बरी जिणी जिवंक सुरू केलें. ताणें कितेंच वायट करूंक ना. आनी एक दीस आयलो ताच्या जिणेंत,
तो मरता मोगाच्यान मरतना कितें जाता आंज बडवे ताका व्हरून सर्गाक वतात आनी सर्गाक येता आसतना थंयसर तो कालो पळयता काली आंज बडवे थंयसर काम करनासत आनी काली थंय अर्गा मात्र जावन आसा हाका इल्लेशें बोर जाता वयशीन येता तिशीन येता ह्यो सर्गार ಎಂತ गे हांवें चिंतलें मस्त पुरा गम्मत बरें सर्ग म्हळ्यार तशें हांवें चिंतलें हांगा पळयता वो खाली एंजल्स मात्र इशीन तिशीन येवचे अशें इशीन तिशीन सर्गार घुवन आसतना एका विंडोंतल्यान एक पळयता थंयसर तो कितें पळयता ताचे इश्ट ह्या संवसारांत आसले ते थंयसर कितें करतात गम्मत करनासत आनी आनी कितें चिंतलें ते कत्रिना कैफ फिल्म स्टार कालें करता तांकां एक्सपेन्सिव सोरो दिवन आसा खंय कितें आनी कितें चिंतलें हाची आशा जावन आसली ते थंयसर ताचे इश्ट कन्यावन आसात ह्या भावाक मस्त दूख भोगता अय्यो हांवें इतलें पवित्र जिणी जियेलें म्हाका संवसारांत कांय नाका म्हूण सोडलें पूण हांगासर म्हाका कांय मेळना पळय ते म्हजे इश्ट थंयसर इतले तांकां हांवें कितें आशिल्लें तांकां थंय मेळटा म्हणटना ओ एंजला घेवन इसारता आनी आपयता म्हाका थंयसर वचूंक जाय म्हणटा देखून एंजल सांगता तुका 10 मिनिट्स दिता उडास तर थंयसर गेल्यार हांगासर फाटीं येवंक जायना त्या खातीर 10 मिनटांनी बरें करून चिंत ना हांवें बरें करून चिंतलें 10 मिनटां उपरांत तो सांगता म्हाका थंयच वचूंक जाय देखून व्हरून ताका थंयसर घालतना कितें जाता ताणें पळयलें थंयसर कांय ना फकत यमकण आसा उजो सगळे किडयो पुरा नाकांतल्यान तोंडांतल्यान पुरो भायर येवचे ताका मेळटा मोगाच्यान ते वेळार तो थंयसर आसल्या सैतानाक विसरता तर हांवें काल पळयलें तो म्हणटा ते काली यमकणाची एक एडवर्टायज मात्र मोगाच्यान आनी सांगता तो तुका कळीत ना तुज्याच वांजेलांत काय कितें बरयलां तुज्या वांजेलांत बरयलां तुवें वाचल्यार सैतान 1400 बापूय जावन आसा तो फोटी मारता तो आमकां ह्या संवसारांत कितें फोट आसा तेंच दाखयता मोगाच्यान आमच्याच आमीच वाचल्या बायबलाची उतरां कान तो आमकां उलयता त्या खातीर आमी जाणा जाय जे कितें ह्या संवसारांत सगळें दिसता ते फोट जावन आसा पूण देवाचें उतर मात्र सत जावन आसा मोगाच्यान थोड्या घडये खातीर आमकां सगळें बरें दिसता वैम खंयसर आमी एक उडास करूंक आसा खंयसर पवित्र आत्मा मेळना मोगाच्यान आमी ताचे तावन पयस वचूंक जाय आमी मुवी पळयतना पवित्र आत्मा मेळटा गे आमकां पवित्र आत्मा मेळना दोनूच आत्मे आसा एक बरो आत्मा आनी एक खोटो आत्मा जर तर आमकां पवित्र आत्मा थंयसर मेळना खंयच्या संगतींनी पवित्र आत्मा मेळना खंयच्यो संगती आमकां देवा तावन पयस व्हरतात मोगाच्यान त्या आमी बंद करूंक आसा त्या खातीर आमी कितें करीचें देवाच्या उतरा वयर आमी चड गमन दिवंक आसा आनी आमी आमचे जिबेर आमी देवाच्या उतरांच उलोवंक आसा इल्ले दीस कश्ट भोगतात पूण एक दीस देव आमकां पयलीं हांव कितें करतलें म्हाका पयल्यान तावन पवित्र पुस्तक वाचची संवय म्हज्या क्लासमेटांनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी कितें सांगचेलें अय्यो तुजें ब्लॅक एंड व्हायट लायफ म्हणचे ताणें कित्याक काली बायबल वाचचें लायफ ब्लॅक एंड व्हायट खंय म्हळ्यार तातूंत कांय खुशी ना ते काल वाचल्यान वाचचे तुवें लायफ केदाळे कलरफुल करीजे तूं मागणें कर बायबल वाच मात्र उरलें इल्लेशें आयक इल्लेशें सिरियलां पळय ते दाडे तुजें लायफ कलरफुल जाता मोगाच्यान आज तिनस म्हाका कितें सांगतात म्हळ्यार आज तूं एक सेलिब्रिटी बरी जालाय आमकां जाय म्हळ्यार तूं मेळना न्हय ती कितें करनासत ती तांच्या कुटुंबाच्या समस्यांनी बुडोवन गेल्यान मोगाच्यान आज तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा त्या खातीर देवाचें उतर आमकां केदाळे कितें करता आमकां उंचल्या स्थानाक व्हरता आमकां सगळ्यांनी मान मेळचें बरी करता त्या खातीर ते उतरा वयर आमी वेळ खर्च करूंक आसा आनी ते उतर आमच्या जिबेंत आमी दवरूंक मोगाच्यान आज कितल्या जाणांच्या जिणेंत कित्याक आज कश्ट आयल्यात आज कित्याक तांच्या जिणेंत ती फेल जाल्यांत हाका खरान एकच आमच्या जिबेंतच आमी इशीन पळया आमच्या जिबेंतच
आमी उलोवन आमकांच आमी शिराप घालता आमी कितले फावटी सांगला जमपरो अयो हांव कित्याक जल्माली ह्या संवसारांत हांव त्या दळास मोराज आसलें अयो म्हाका कित्याक हो म्हाका म्हजो पती जावन मेळ्ळा हें कित्याक म्हाका बायल जावन मेळ्ळा आमी सबार फावटी कितें करता मोगाच्या न्हू आमच्याच जिबेंत आमी शिराप घालता हांवें त्या दळास मोराज आसलें आमी कितले फावटी सांगता वय म्हाका कित्याक ही पिडा दिला देवा तुवें म्हाका कित्याक रचलाय अशें आमी उलयता मोगाच्या त्या दळा कोण आयकता आमचो देव आमचो मोग करता ताणें कितें केलां कुर्सार सगळें कर्णमुख दिला आतां तो कांय करूंक वचना मोगाच्या न्हू पूण आतां देवसर कितें करता आमच्या जिबेंत कितें उतरां आसात ती घट्ट धरता आनी ती आमच्या जिणेंत जावचें बरी करता तो राखून रावता कित्याक ताचो उद्देश जावन आसा जेजून कितें केलां आमकां कुर्सार मरून आमकां सगळे कश्टांतले सगळ्यांतले आमकां सुटयलां आनी ताका ताणें सलवयलां वय देवसराक ताणें सलवयलां कित्याक ताणें तो सरकार आसलो ताणें पातळ केले वरी हांगा यमकोडाक देवान घालें ताच्या जाग्यार देवान आमकां रचलें आतां त्या देवसराचें काम जावन आसा ताच्या भुरग्यांक आमकां यमकोंडाक व्हरीजे ताच्या सांगाता आमकां व्हरीजे आनी तो देवा कडेन चॅलेंज करता मोगाच्या न्हू देखून तो कितें करता आमी उलयल्ली उतरां कान घेवन त्या उतरा वयर तो काम करता समजता गे त्या खातीर आमच्या तोंडांत केदाळे देवाची उतरां आसूंक जाय बेसांवांची उतरां आसूंक जाय आमी कितले फावटी सांगता न्ही भुरग्यांक अयो हाका कितले फावटी सांगचें हें दड्डे हाचे कडेन जन्मायना यू आर लेजी वय आमी सबार फावटी सांगता यू आर लेजी यू आर नॉट प्रेईंग यू आर एवरी टायम यू आर प्लेईंग यू आर नथींग यू आर तशें पळय कितें सगळें आमी उलयता मोगाच्या न्हू तूं खंयच्याच फायद्याक पडना त्या वेळा देवसर कितें करता ती सगळीं आमची उतरां कान घेता आनी ती उतरां आमचे वयर काम करचें बरी करता त्या खातीर त्या वेळा कितें करतात आनी आमचे वयर आमकां कितें आसा की दाळे आमचे संगता कोण आसा देवान आमकां कोणाक दवरला आमचे संगता आंज बडव्यांक आमचे संगता दवरला मोगाच्या न्हू केदळा आमी ती शिरापाची उतरां उलयतना आंज बडवे आमकां सोडून पयस वता कित्याक तांकां त्या उतरांची वळख ना देवाच्या आंज बडव्यांक आमच्या खोट्या उतरांची वळख ना आमच्या शिरापाच्या उतरांची वळख ना आमी केदळा खोटे पळयता आमी केदळा दुसऱ्या विशयांत गॉसिप करता खबरो उलयता मोगाच्या न्हू तेदळा ते एंजल्स आमकां सोडून वतात कित्याक तांकां ते गलीज जाता म्हणटात ते एंजल तांचे कान धमतात खंय तांचे दोळे धमतात मोगाच्या न्हू त्या खातीर कितें जाता त्या वेळार कोण येता देवाचे एंजल गेल्ल्या तक्षण कोण येतात देवसराचे दूत आमकां येतात मोगाच्यान आमकां कश्टार घालतात देखून आमकां कित्याक आमकां ब्लॅक मॅजीक या खंयचेय खोटेपण आमकां लागता म्हळ्यार ह्याच कारणा खातीर मोगाच्या न्हू कित्याक म्हळ्यार आमी केदळा देवाच्या उतराक पातयेना आमी केदळा देवाच्या महिमेंत आसना त्या वेळार ते चान्स ते इविल स्पिरीट कान घेतात त्या खातीर आमी उडास दवरिजे आमच्या उतरांत आमी कितें करीजे बेसांवां उलयजे कश्ट पळयल्यार आमी बेसांवां उलयजे मोगाच्या न्हू पिडा आमच्या कुडीक दिसता हांव सांगना पिडा ना म्हणून पिडा दिसता ती आमच्या दोळ्यांक पूण कितें केलां जेजून कुर्सार आमकां ऑलरेडी गूण केला मोगाच्यान आमी तें केदळा पातयेता ती गूण करची सकत आमकां दिसता आमकां कितें जाता बेसांव आमकां दिसनात कश्ट आमकां दिसतात पूण जेजूचें उतर सांगता कितें केदळा वावरता म्हळ्यार आमी दोळ्याक दिसनातल्या संगती वयर केदळा पातयेता ताका आमी वावरता म्हणटा देखून देवाचें उतर सांगता हिब्रूकारांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचल्यार 11व्या अध्यायांत देवाचें उतर सांगता कोण देवा मुखार येवच्या मनशान कालें करीजे देव आसा म्हणून पातयेजे तितलेंच देव आसा आनी आमी मागले दिता म्हणून पातयेल्यार पुरो तेदळे देव आमकां दिता आमी कितें करता मोगाच्या न्हू मस्त बोव मारता मस्त मागणी करता पूण आमी पातयेना त्या घडये पातयेता उपरांत अयो जाता की नानी कॅन यू रीड मार्क 11:23 मार्क 11:23 थंयसर देवाचें उतर सांगता हांगासर मार्काच्या अध्यायांत रीड सिस्टर Truly I tell you, if you say to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and if you do not doubt in your heart,
but believe that what you say will be done. Believe what you say. Okay. Will come to pass. It will be done for you. हांगासर देवाचे उतर सांगता तू पर्वत म्हळ्यार आमचे समस्ये आमच्या समस्यांक तुवें उलय जेम सांगता वॉट एवर यू से यू हॅव टू से टू द माउंटेन तुवें या पर्वताक उलयचे कितें सांगता यू हॅव टू प्रे सांगता की तुवें मागा जेम सांगता की हांगासर देवाचे उतर सांगता यू हॅव टू से म्हळ्यार यू हॅव टू स्पीक तुवें तुज्या उतरांनी उलयचे थंयसर सांगना यू गो अँड प्रे यू गो अँड थिंक ती कितेंय सांगना तुवें मागा जेम सांगना तुवें उलयचे अँड वॉट एवर यू सेस बिलीव वॉट एवर यू सेड म्हणटा ते तुवें कितें उलयलें तें तुवें पातयेचें कोणाचें उतर हें जेजूस सांगता पर्वताक पळोवन तुवें कितें करीचें समस्याक पळोवन आतां चिंत्या आमच्या कुडींत दूख आसा जाल्यार त्या दुखीक आमी उलयचे हे दुखी हे म्हजी कूड जेजूचें टेंपल जावन आसा देवाचें मंदिर जावन आसा तुवें ह्या कुडींत रावूंक न्हय पवित्र आत्म्यान ह्या कुडींत रावूंक जेजूच्या नांवान दुखी तुवें भायर वचून आमी उलयचे समजता गे वी हॅव टू स्पीक कितें आमी वॉट यू से दॅट ओनली गॉड वील डू तुवें वॉट यू से दॅट यू हॅव टू बिलीव कितलेय व्हडले समस्या जावन दीत मोगाचे न्हू आमी केदळ आमच्या समस्येक आमच्या जिबेर उलयता आनी आमी उलयले आमी पातयेचे समजता गे आमी कितें उलयता आमी समस्या पळोवन आमी अयो देवा तुका दोळे दिसना गे अयो तुका देवा तुका समजना गे म्हजे कश्ट तुका समजना गे आमी तशें उलयतना कितें जाता देवाक आमी आमच्या उतरांनी सकयल करता मोगाचें देवाक आमच्या आमी डावन करता देवाक आमच्या इनसायड करता ताणें दिल्लो तो त्याग ताणें केल्ले ते सॅक्रिफायस ताका आमी एका घडये भितर मोल नातल्या बरी करता मोगाचें न्हू त्या खातीर आमच्या जिबेंत आमी उलोवची उतरां सारकी आसूंक जाय मातेवाच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायांत 10-11 थंयसर आमी वाचल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 15 10-11 थंयसर देवाचें उतर सांगता की ते मनशाच्या तोंडांतल्यान भितर वता मनशाक मेळयना आमी कितें खाता मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी कितें केल्यार पाताक जायना कितें देवाचें उतर सांगता आमी कितें खाता आमी कितें खावयेत देवाचें उतर सांगता आमी कितें खावयेत जावं पुरो थोडी दुकरां मास खायनात ते खायनात ह्या खातेल्यांनी खायनातल्याक सांगूंक ना ओ तूं दुकरां मास खाताय तुवें पाताक केलें तशें मनशान केल्ले वरवीं कितेंच पाताक जायना पूण तुवें जाय जाल्यार आमी थोडे फावटी आमी कित्याक खायना म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत ते एक सांगलां ते एक अनक्लीन ते अशुद्ध इज अनक्लीन केल्ल्या कारणान कितें जाता आमच्या जिवाक बाधक जाता तितल्यान ते शिवाय त्याक आमी सबार फावटी आयकता कोलेस्ट्रॉल आसता म्हणटात डोंट ईट पीग पळय मग कोलेस्ट्रॉल आसतना सांगतात दुकरां मास खायनाकात सुंगटां खायनाकात कित्याक ते पुरो देवान कित्याक केलें भुमी नितळ करूंक केल्लें दुकरां कित्याक केल्लें भुमी नितळ करूंक वायट आसलें देखून तो दुकर सिमेंटी खाता मेळें खाता ताका मेळें खावंक केल्लें ते मेळें आमी केल्यार तेत बॅक्टेरिया तांतले कितें खोटें आसा आमचे थंय येतात ह्या खातीर मात्र आमी खायनासतना रावयेत मोगाचें ना पूण केल्ल्यांत पाताक जायना पूण कितें तोंडांतल्यान भायर येता तोंडांतल्यान भायर कितें येता आमची उतरां मात्र येतात खंयची बरी उतरां जाल्यार मनशाक आशिर्वादीत करतात वायट उतरां आयल्यार मनशाक मेळयतात ह्या खातीर देवाचें उतर सांगता आमच्या तोंडांतल्यान बरी उतरां येवंक आसात आमी जेम्स पुस्तकांत बुक ऑफ जेम्स चॅप्टर 1:19 जेम्स जाकोबाचें पत्र Can you read, sister? You must understand this, my beloved, that every man be quick to listen, slow to speak, slow to anger. हांगा कितें सांगता देवाचे हांगासर जेम्स उलयता कितें यू हॅव टू अंडरस्टँड दीस थोड्या स्क्रिप्चरांनी टेक नोट ऑफ दीस टेक नोट आमी एक अशें नोट म्हणटा ना ते इम्पॉर्टंट वे मग यू हॅव टू अंडरस्टँड इट
वी हैव टू स्लो टू स्पीक आमी उलोवंक मस्त स्लो कय आमी बट क्विक टू लिसन आमी हर एक करेक्ट आयकोंक आसा देखून देवान आमकां कितले कान दिल्यात देवान 2 कान दिल्यात एक कान समाना जाल्यार अनेक कानांत म्हणे आमी करेक्ट वेग्गी आयकचे जीभ मात्र एकच दिल्या पूण ती जीभ तुम्ही जेम्स पुस्तकांत 3रे अध्यायांत घरा वचून वाचल्यार ती जीभ येता कितले खोटेपण जाता म्हणून थंयसर बरयला एक ल्हान किटळ उज्याचे ते कशे सगळे रान सगळे फॉरेस्ट भस्म करता काय तशे एक जीभ मनशाचे जिवीत नाश करता म्हणटा देवाचे उतर देखून आणि उपरांत आमी थंयसर जेम्सच्या पुस्तकांत वाचल्यार देवाचे उतर सांगता जर तर कोण तांची जीभ सांबाळता जाल्यार तांचे सगळे जीवन सारखे आसता म्हण देवाचे उतर सांगता मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें करीचे कितले उणे उलयता तितले आमकां बरें मोगाच्यान कितले आमी उलयल्यार कितें उलयचे देवाचे उतरां मात्र आमी उलोवंक आसा देखून माथेवाच्या वांजेलान देवाचे उतर सांगता देखून आमच्या काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच आमच्या तोंडांत येता त्या खातीर आमच्या काळजांत आमी कितें बरीचे देवाचे उतर आमी भरल्यार देवाचे उतर आमी उलयता आमी बेसांवां भरल्यार आमी हेरांक उलयतना आमी कितें करीचे तांकां आमी बेसांवां मात्र उलयचे द वर्ड आवर वर्ड कॅन मेक युअर लायफ ऑर ब्रेक युअर लायफ आमचे उतरांतल्यान आमी जिवीत बांदूंक शकता वा जेकल्याचे या आमचे जिवीत नाश करूंक शकता मोगाच्यान त्या खातीर आसतना तुमी कितें करीचे आमच्या उलोवण्यांत आमी सांबाळीचे आमी कितले उणे उलयता मोगाच्यान तितलें बरें आमी दुसऱ्यां कडेन आमी कितले कितले घंटे फोनार कितले घंटे आतां मोबायलांत पुरो फ्री जाल्ल्यान आमी कितले घंटे उलयता मोगाच्यान तातूंत आमी कितें जाता आमचो वेळ आमी वाड करता आमचे एनॉयंटींग आमी होगडायता प्रत्येक जावन केदाळ आमी खंयसर मागण्यांक वचून गेल्या उपरांत आमची जीभ आमी सारके सांबाळीचे मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार हांगासर कितें जाता पवित्र एनॉयंटींग पवित्र आत्मा आमचे वयर येता अभिषेक आमचे वयर येता ते आमी राखचे केदाळ आमी कितें करता जावं पुरो देव सर कितें करता आमच्या बायले द्वारे आमच्या घोवा द्वारे आमच्या भाऊ भयणी द्वारे उलोवचे बरी करता इरिटेट करता कित्याक तो पळयता आमचे वयर आसचे अभिषेक पळयता आमी सोसणीक जायचे मोगाच्यान आमची जीभ आमी सांबाळीचे आमी खोटेपण येनातले बरे आमी राखचे आमी रागाची उतरां आमच्या तोंडांत येनातले बरे आमी राखचे केदाळ आमची जीभ आमी सांबाळटा आमचे अभिषेक आमचे एनॉयंटींग आमी सांबाळटा मोगाच्यान ते एनॉयंटींग कितें करता हांगा तुमी चिंती नाकात कांय जायना हांगा येताना कशें सकाळीं तुमी पळयतात मागीर थोड्या तोंडा वयर थोड्या लिव्स वयर कितें आसता पातळ उदक आसता वय मग तशेंच आमच्या वयर अभिषेक ते आसता हांगा जावन आसले अभिषेक पूण आमी कितें करीचे ते एनॉयंटींग आमी राखून व्हरचे आमची जीभ सांबाळीची आमचे दोळे आमी वायट पळयनातले बरे वायट आयकनातले बरे म्हळ्यार देवाक खंयसर महिमा दिवंक जायना ते आमी सोडून पयस वचचे मोगाच्यान ते जाल्यार कितें जाता आमचे एनॉयंटींग उरता ते एनॉयंटींग चड जातना देवाची बेसांवां देवाची महिमा आमचे भोंवतणी भरतना बेसांवां आमचे थंय येतात मोगाच्यान आमकां मान मेळटा आमकां गौरव मेळटा देव आमकां आशिर्वादीत करता पूण आमी तें सगळें करिनासतना आमी कितें करता देवाचें उतर सांगता किर्तन Psalm 33:5 Can you read it? थंयसर देवाचें उतर सांगता किर्तन 33 What it says? The word 33:5 He loves righteousness and justice. The earth is full of steadfast love of the Lord. The earth is full of steadfast love. The earth is full of His God's goodness. ही भूमी सगळी कितें बरोवन गेल्या देवाची दया माया देवाचो मोग बरोवन गेला म्हणून देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान आमी हें पळयता गे आमकां दिसता आमकां कितें दिसता ह्या दिसांनी भुमींत खंय पळयल्यार एकामेका झगडे मार जोशी मारचे वय मग
येन्स दिसता कित्याक हे आमच्यात वाईटा वरवीं जाला मोगाचें देवान रचतना तशें करूंक ना देवान सगळें ताचें बरेंपणांच रचलें. कॅन यू रीड Psalm 16:11? ह्या भुमीर ह्या द अर्थ इज फुल ऑफ गॉड्स गुडनेस म्हूण देवाचें उतर सांगता. पूण आमकां तें केन्ना पळोवंक मेळटा आमी देवा सांगता आसल्यार मात्र आमकां तें पळोवंक मेळटा. तूं बरें जाल्यार संवसार बरो दिसता मोगाच्यान. जर तर हांव सामाना जाल्यार आमचे भोंवतणी सगळें आमकां वायटच आमचे मुखार येता. कॅन यू रीड सिस्टर? You show me the path of life. In your presence there is fullness of joy. In your right hand are pleasures forever. हांगासर दावीद राय देवाचें उतर सांगता. दावीद राय सांगता देवाच्या महिमे मुखार देवा मुखार कितें आसा अशें आमी मागणें घेतना सगळ्यांनी देवाची महिमा बरोवन गेल्या म्हणटा. देवा मुखार सासणीक सूख आसा थंयसर आनंदाची भरती आसा म्हणटा. म्हळ्यार केन्ना आमी देवा सांगत आसता मोगाच्यान सगळ्यांनी आमकां संतोष पळोवंक मेळटा, सगळ्यांनी आमकां सूख पळोवंक मेळटा. केन्ना कित्याक देवाचें उतर Jeremiah 29:11 सांगता आय हॅव प्लॅन्स फॉर यू, प्लॅन्स टू प्रॉस्पर. आमकां देवाची योजना आसत ती आमच्या बऱ्याक पडची, आमकां वायट करूंक न्हय देवाचें उतर सांगता. जर तर आज म्हज्या आनी तुज्या जिणेंत कितेंय उणेपण आसा जाल्यार हाका खऱ्यान देव न्हय मोगाच्यान हाका खऱ्यान आमीच जावन आसा. त्या खातीर आज आमच्या जिणेंत आमी कितें करया एक देवाचें उतर आमच्या काळजांनी दवरया. देवाचें उतर आमी चड आनी चड भाशेन कितें आतां सुलाभेन कितें करचें म्हळ्यार आमच्या मोबायलार कितें करचें आमी डावनलोड करचें बायबल. खंयसर आमकां मेळटा चिंत्या आमी खंयसर राखून आसता, थोडे फावटी आमी भायर आसता, आमी घरा थोडे फावटी कितें जाता फस्ट वाचतेल्यांक घरा वाचतना आज वचून आज मागणें गेलें गे आसूर केलें गे बायबल वाचूंक आमकां इल्लें इनसायड आनी करतात भयमो. देखून आमी कितें करचें आमी स्मार्ट जावंक आसा. कित्याक हो संवसार कितलो स्मार्ट आसा आमी ताचेर न्हय स्मार्ट जायचे. मोबायलार मोबायल सगळीं पळयतना कोणी कांय सांगनात मोगाचें. हांवें सकाळी एक ल्हान क्लिक आयकलें एकलो पद्रब सांगता एकलो कुणी करूंक येतना मनीस कांय उलयना, एक मागणें करूंक येतना हाका कितें तुका फायदो आसा, एक बरें करूंक येतना हातून कितें तुका फायदो आसा म्हूण एक सवाल घालता खंय. तेंच मनीस पाड करूंक येतना बिलकुल चिंतिना हातून म्हाका कितें फायदो आसा. मोगाच्यान आमी बरें करतना न्हय आमी मागणें घेतना अयो तुका कितें फायदो आसा त्या मागण्यान केल्ल्यान. देवाच्या राजाक आमी दितना तूं देवाच्या राजाक दिवन कितें फायदो आसा सवाल येतात मोगाच्यान. तेंच आमी मुवी पळोवंक येतना आमी वायट करूंक येतना आमकां हे सवाल येना, आमकां कोणी हे सवाल घालिनात मोगाच्यान. हे विशय हो सिंपल पूण हातून कितले अर्थ बरयत आसा मोगाच्यान. देखून आमी आमकांच चिंतीचे आमी करच्यांत आमकां कितें फायदो आसा. आमी मुवी पळयतना आमी चिंता 3 घंटे आमकां संतोष मेळटा पूण तो संतोष सांगता आमकां मुवी करतना कितें जाता. मुवी करतना कितें करतात हर एक मुवी करतना पदरा बसून बेंजार करता गे, पदरा बसून ब्लेस करता गे. काही मनी पळयलें गे क्रिस्तांवची बायबल मुवींत हांव पाती येता तें तुमी पळया इल्लेशें चड तुमकां जाणवाय मेळटा. पूण उरिल्ल्यो मुवी पळयतना थंयसर त्या मुवी फाटल्यान सबार ब्लॅक मॅजीक जाता मोगाचें, सबार पुजा करतात. तोच आत्मा आमचे वयर येता म्हूण आमी उडास दवरूंक आसा. त्या खातीर आमी कितें करता मोगाचें. थोडे गेम्स आनी आसात भुरगीं पळयतात कित्याक ते ब्लू व्हेल गेम्स जाता कितलीं भुरगीं मरण पावल्यान मोगाचें. हाका कारण हे कितें करतात ब्लॅक मॅजीक करून तो पावर हातून घालतात मोगाचें. कित्याक तांकां बिझनेस क्लिक जावंक आसा, बिझनेसांत प्रॉफिट जावंक आसा. त्या खातीर हांव तुमकां सांगता आज तावन तुमच्या जिणेंत जर तर तुमकां देवाची महिमा पळोवंक जाय जाल्यार देवाक कितें मन वता तें करूंक प्रयत्न करया मोगाचें.